नमस्कार, हांव श्रीरंग जांबळे, रामनाथ कृष्ण पै रायकर स्कूल ऑफ एग्रीकल्चर सावयवेरें हांगा शिकयता। सायन्स फिल्म फेस्टिवलान आमी खूब पयलीं पासून पार्टिसिपेट जायत आसा। तातूंत वर्मी कंपोस्टिंग आसत किंवा सॉयल एनालिसीस आसत, ह्या विशयाचेर आमी हेचे पयलीं सेशनां घेतलेलीं आसा। आतां आमी हांगा तुमकां दाखयतात तें म्हणजे माडार चडपाचें मशीन। आमकां खबर आसा गोंयान कोकोनट, माड, नाल्ल हें सगळ्यांत म्हत्वाचें पीक, आनी ह्या पीक आमी जर घेतले जाल्यार माडार चोडून नाल्ल काडपाक जाय। आतां नाल्ल काडटना खूब प्रॉब्लेम आसतात, कारण पाडेली मेळना। पूण पाडेली हो एक वेगळो बरो बिजनेस, बरो ऑपॉर्च्युनिटी म्हणून ताजे कडेन कोणी पळोवपाक जाय, आनी बऱ्याच भुरग्यांक तें एक अपील जावचें, एट्रॅक्ट जावचें, तांकां लक्षांत येवचें की माडार चडप एक व्हडलें कठीण न्ही। ताचे खातीर आमी हो एक कोकोनट क्लायंबर हांगा हाडलेलो आसा डेमॉन्स्ट्रेशना खातीर, आनी आमचे स्टुडंट बाय प्रशांती एक मातसो डेमो करून दाखयतलें। आनी त्याच बरोबर आमी भुरग्यांकूय हांगा सांगतात की तुमी हांगा येयात, तुमी चोडून पळोवपाक शकता, तातूंत भंय दिसपाचें कांयच ना। सेफ्टी मेकॅनिझम आसा, ताका बेल्ट आसा, आनी चडप एकदम सोंपें। पावसान सुद्दां तुमी ह्या मशिनाच्या आदारान माडार चडपाक शकता। अशें पावसान शेळो येता, ताचे खातीर सुळसुळटा, पूण तरी सुद्दां हे केबल अशें आसात की केबल एकदां पांय प्रेस केलो की घट रावतात, आनी ताचे खातीर तुमी ताचेर बरें रेस्ट सारकें उबें रावपाक शकता। दुसरें म्हणजे हातूंत फक्त पॅडलिंग टायप आसा, एक पांय वयर घेवपाचो, तोच हात वयर घेवपाचो, केबल लूज जाली की एक सायड वयर करपाची, आनी ताचे नंतर थंय परत पांय घट केलो की केबल ओडटा, ती घट जाता। दुसरे सायडीन दुसरो पांय वयर घेवपाचो, केबल लूज जाता, ताचे नंतर हातीन ती सायड वयर काडपाची, परत पांय घट केलो की परत ती केबल घट जाता। अशे पद्दतीन तुमी वयर वचपाक शकता, तुमी आतां पळोवपाक शकता। फुल सेफ न्ही? फुल सेफ। ताची केबल आसा, ताचे खातीर तो एकदम सेफ आसा। तरी सुद्दां जर कितें अडचण आयली जाल्यार सुद्दां ताका सेफ्टी मेकॅनिझम आसा, बेल्ट लावपाक। आनी एक केबल बीन खंयचो तुटलो बीन जाल्यार सकयलो या तो पयलींच कळटा, कळटा, कारण तेजे केबल आसा न्ही, जसो आमी एक्सिलेटर बी स्कुटरीचो आसा, मोटरसायकलीचो आसा, ताका जो केबल वापरता तेजे पेक्षा हो दाट आसा। ओके, थंय जर खंयची स्ट्रिंग जर कितें तुटलेली आसा जाल्यार बारीकशी ती सुद्दां लक्षांत येता। हो जाता आसा अशा पद्दतीचे आमचे कडेन एग्रीकल्चर कोर्स आसा। भुरगो 10वी जाल्या नंतर 11वी 12वी एग्रीकल्चर आमच्या कॉलेजीन शिकपाक शकता। 12वी आर्ट्स, कॉमर्स, सायन्स, वोकेशनल खंयचोय शिकलेलो भुरगो आमचे कडेन एडवान्स डिप्लोमा इन एग्रीकल्चर असो कोर्स करपाक शकता। आमचे कडेन 11वी 12वी आसा ती गोवा बोर्डा कडेन एफिलिएटेड आसा, आनी एडवान्स डिप्लोमा हो गोवा युनिवर्सिटी कडेन एफिलिएटेड आसा। तातूंत आनी एक सांगपा सारकें म्हणजे एडवान्स डिप्लोमा खातीर जे आमचे कडेन स्कील पॅक आसा, स्कील क्वॉलिफिकेशन पॅक आसा, ते एग्रीकल्चर स्कील कावन्सिल ऑफ इंडिया ह्या भारत स्तरा वयल्या सरकारी संस्थेचे स्कील क्वॉलिफिकेशन पॅक एप्रूव्ड आसा। मागीर तातूंत आमी पळयतात की गोंयान गार्डनिंग खूब मोठ्या प्रमाणाचेर शक्य आसा, नर्सरी खूब मोठ्या प्रमाणाचेर शक्य आसा, लँडस्केपींग आसा, सगळे कडेन जाय ते जाग्यार ताची गरज आसा, डिमांड आसा, जाल्यार तो आमी शिकयतात। ताच्या नंतर इरिगेशन टॅक्नॉलॉजी, आतां तुमी झाड लायले की उदक घालचें पडटा, ताचे खातीर तुमचे कडेन पंप आसपाक जाय, तुमचे कडेन इरिगेशन सिस्टीम ड्रीप आसूं येता किंवा स्प्रिंकलर आसूं येता, तें आसपाक जाय, जाल्यार तें सुद्दां कशा पद्दतीन लेआउट करप, इन्स्टॉल कशें करप, मेंटेन कशें करप, हाचो आमी त्या कोर्सान आमी शिकयतात। तिसरें आसा तें फ्लोरिकल्चर, फुलां खूब मोठ्या प्रमाणाचेर गोंयान जाय पडटा, भायल्यान येता,
ते फ्लोरिकल्चर कशें करप ताचे खातीर पॅक आसा. आनी आमी आनीकूय एक पळयतात म्हणजे गोंयांत खूब मोठी मोठी भाटां फार्मां आसा जाल्यार त्या जाग्यार पात्रांव थंय रावना, तो दुसरे कडेन खंय तरी रावता. जाल्यार ताका फार्म मॅनेजराची फार्म सुपरवायझराची गरज आसता आनी तो टॅक्निकली सावंड बेश्टो कोणाक तरी दवरलो जाल्यार तो फार्म लॉसान वतलो किंवा चड प्रॉफीट करपाक शकचो ना. हें शिकून जो भुरगो फुडें येता तो खूब बरे पद्दतीन पात्रांवांक किंवा जो ओनर आसा ताका प्रॉफीट दिवपाक शकता. अशा पद्दतीचे कोर्सीस आमचे कडेन आसा. आनी आमचे कडेन आतां पर्यंत 2013 आमी कॉलेज सुरू केल्लें. आतां पर्यंत जितले भुरगे शिकले तातूंतले 40% भुरगे फक्त एग्रीकल्चर सेक्टरान एम्प्लॉयड आसा. इतली एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटी गोंयांत आसा की एम्प्लॉयमेंट रेट इतलो दोतोर आनी लॉयर जर सोडले जाल्यार आनी खंयच्याच सेक्टरान इतलो व्हडल्या मोठ्या प्रमाणाचेर एम्प्लॉयमेंट रेट ना. तर तो ह्या कोर्सा खातीर आसा. म्हणून हांव खूब जाणांक अपील करेन की जर तुमकां एम्प्लॉयमेंट रिलेटेड कितें तरी फुडें शिकपाक जाय. आतां एग्रीकल्चर हें खूब मोठ्या प्रमाणाचेर वाडटा. तातूंत बरेचशे आतां इंजिनियर जाल्ले लोक सुद्दां दोतोर जाल्ले आर्किटेक्ट जाल्ले लोक आतां एग्रीकल्चरान येतात आपले करियर करपा खातीर. जाल्यार सुरवाती पासूनच एग्रीकल्चर शिकून जर कोणी जर हातूंत येता जाल्यार ताचें भविश्य खूब मोठ्या प्रमाणाचेर ताचो फुडार बरो आसा. त्या खातीर सगळ्यांनी येवचें अशें हांव सगळ्यांक अपील करता.